नमस्कार, पोया प्रुडंट खबरो। हायवे कुशीच्या बारवाल्यांचेर धंदो बंद जायत म्हणून आकांत लिकर सेलर संघटना एकठांय सुप्रीम कोर्टाकडेन प्राज मागचो, कायदो बदलचो, कोर्टात आव्हान दिवचें, सरकारा मुखार पर्याय। वाळपय माकड तापाचो लोकांक परत ताप, काजूचे सिजनात परत दुयेंती वाडले। फाटले 2 दिसान वट्ट नवे 6 पेशंट, मात कोणाचे जिवाक धोको ना। वाशिनांची मोहीम चालूच। सत्तरी शाणू गांवकाराच्या दुबावीत खुनाच्या केशीत आता मेरेन 25 जाणांच्या पुलिसांनी घेतले स्टेटमेंट। बीजेपीचो पर्याय उमेदवार विश्वजीत कृष्णराव राणेची फाल्यां पुलीस चौकशी। गोयभर महाशिवरात शंकराच्या देवळांनी दर्शन आनी अभिषेकाक फोंडे फातोडेर सावन लोकांच्यो लायनी। पळयात गोंयकारांची महाशिवरात्र। आनी सिद्धार्थ ओपन टेनिस सर्तीत सिमरन खान आनी सौम्या सुकटणकारा मजगती फायनल झुंज। हायवे कुशीच्या बारवाल्यांचेर धंदो बंद जायत म्हणून आकांत। गोयचे लिकर सेलर संघटना सुप्रीम कोर्टाच्या निकाला आड एकठांय जाल्यात। बिरेस्तारा दक्षिण गोंयांत लिकर सेलर्सांच्या वेगवेगळ्या संघटनांची बसका जाली। सरकारान ह्या निर्णयाक सुप्रीम कोर्टान आव्हान दिवचें, एजीचो सल्लो घेवन कायद्यात बदल करचो, तात्पुरती थाकाय म्हणून सरकारान सुप्रीम कोर्टाकडेन प्राज मागचो म्हणून मागणी जाता। The solution which I see is government should challenge this before the High Court and the Supreme Court and file a review petition to say that this should be changed for Goa, or government also can amend law suitably, and that will be done by taking into consideration AG's opinion or other legal fraternity opinion and get Goa as a state out of the applicability of the judgment. Of course, that is a far-fetched process. But in the meantime, government can certainly go to the Supreme Court and seek time in the matter to implement the order, saying that there were elections in Goa and then they had no sufficient time to take action and to study the matter. And in the meantime, also approach the Supreme Court to say that the matter should be reviewed as far as Goa is concerned, because it's not just a question of bar and accidents; it's a question of livelihood of lot of goals, and it is going to affect not merely part of the population. खंय तरी एक स्लो वचो ह्या विशयाचेर तो डेफिनेटली तुजे कडेन टायम आसा इम्प्लिमेंट करपाचो। डॉट रिन्यू आवर लायसन्स, वी विल एनीवे नॉट बी ओपनिंग आवर शॉप्स। सो मातशी हार्ड स्टेटमेंट करून लोकां मदीं भंय निर्माण करप हें मातशें खंय तरी काळजान दुखता। फायनली आमचें पोट वाचोवपा खातीर आमी कितें करता? फाल्यां तुमचे जर कितें तुमचे जॉईंट ग्रूप आसा नोकऱ्यो काढून उडयले, तुम्ही फायनली कितें करतले? तुम्ही डेफिनेटली रस्त्यार मोर्चा घेवन वतले। आमचो लास्ट ऑप्शन डेफिनेटली मोर्चा आसतलो। इट्स नॉट अ क्वेश्चन ऑफ स्ट्रेंथ। लोक जेन्ना आपले पोट वाचोवपा खातीर लोकां कडेन उरलें कितें ऑप्शन? एका वर्साचो टायम दिवचो आनी ताच्या मदीं आमी बरी पॉलिसी तुमकां हाडून दिता। सो ही मागणी आमचे कडेन सरकारा कडेन आसतली की अशी एक अपील सुप्रीम कोर्टा कडेन व्हर आनी आमकां जाता तितली सुटका ह्या निर्णया पासून दिवची। तुम्ही गव्हर्नमेंटा कडेन पॉलिसी मागताले करचे बी म्हणून मॉडिफाय? आमी गव्हर्नमेंटा कडेन आमचो धंदो वाचय म्हणून अप टू द गव्हर्नमेंट कशे रितीन सुप्रीम कोर्टा कडेन वता। बट एज एसोसिएशन जर आमी गेले जाल्यार आमची ती काडटली आनी सुप्रीम कोर्ट भायर उडयतले। बट ती बीन आमची तयारी आसा। एज एसोसिएशन सुद्दां जर आमकां आतां वचचीं पडलें सुप्रीम कोर्टार आमी डेफिनेटली वतले। बट म्हाका जर दिसता की सरकार जर गेलो जाल्यार इट इज अ क्वेश्चन ऑफ 3,000 to 4,000 लिटर लायसन्स पडयत। आज असो सर्वे जावन चालू केला। वास्को सिटी एक बार उरता, एंटायर वास्को सिटी इज बीइंग वायप्ड आउट। मडगांवांत अराउंड 90% रेस्टॉरंटां आनी वायन शॉपां वता। फोंड्या सगळीं वता, कुंकळे सगळीं वता, काणकोण सगळीं वता। सो हो मेजर इफेक्ट जाल्लो आसा आनी हाजेर लेट अस नॉट ओन्ली काउंट द नंबर ऑफ लायसन्सीस। प्रत्येक शॉपाचेर एक 4 ते 5 जाण स्टाफ आसा, प्रत्येक रेस्टॉरंटाचेर 10 ते 15 जाण स्टाफ आसा। सो तांच्यो फॅमिलीजूय तुमी धरा। सो डेफिनेटली हो इफेक्ट जो आसा हो 10,000 फॅमिलीजाचेर डेफिनेटली आसता। सगळे एमएलए बी मेळटले तुम्ही? सगळ्यात पयलीं आज एमएलए ना, मुख्य म्हणजे
MLA कोण ते आमकां पयलीं 11 तारखेर कळचें पडटलें. डेफिनेटली मुख्य म्हणजे आमच्या काँग्रेस पार्टीन गोवा फॉरवर्डान आनी भारतीय जनता पार्टीन आपलो सपोर्ट आमच्या बरोबर आसा म्हणून ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा. सो आमी तांचोय आमी एक आभार मानता की तांच्यांनी आमकां हो सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी हातूंत कांयच दुबाव ना की ह्योच पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसा ह्यो सरकार फुडें फॉर्म करतल्यो आनी डेफिनेटली हाचो आमकां आदार मेळटलो. सत्तरीत नव्या सिजनांत माकड तापान परत तकली वयर काडल्या. फाटले 2 दिसांत सत्तरीत माकड तापाचे वट्ट 6 पेशंट मेळ्ळ्यात. 2 वर्सां जालीं सत्तरीत माकड तापान धुमाकूळ घाला. काजूचो सिजन सुरू जालो काय माकड तापाचे पेशंट मेळपाक सुरवात जाता. वाळपय CSCची वाशिनां दिवपाची मोहीम चल्ल्या म्हूण दुयेंतीच्या जिवाक धोको दिसना. फाटलीं 2 वर्सां सत्तरीत माकड तापान लोकांक नाकाशेवट केला. आतां परत एकदां माकड तापाक सुरवात जाल्या. फाटले 2 दिसांत वट्ट 6 नवे पेशंट मेळ्ळ्यात. काजूचो सिजन सुरू जालो काय माकड तापाचे पेशंट मेळपाक सुरवात जाता. काजूंनी वतल्या लोकांक दोंगराक वचप म्हळ्यार जिवार येता. सत्तरीतलो चडसो लोक काजूंच्या उत्पन्नाचेर जगपी. जिवाक जपतले काय पोटापण्याचे पळयतले ही विवंचना. वाळपयचे मावशी, दाबे, हिवरे आनी वेळगे गांवांनी माकड तापाचे चड पेशंट मेळपाक लागल्यात. वाळपय हॉस्पिटलाच्या आंकड्या प्रमाण दिसाक 2 ते 4 माकड तापाचे नवे पेशंट येतात. वाळपय CSCची माकड तापा आड वाशिनां दिवपाची मोहीम चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सत्तरी शाणू गांवकाराच्या खून प्रकरणात बीजेपीचो पर्याय उमेदवार विश्वजीत कृष्णराव राणेक शेनवारा पुलीस चौकशेक आपयतले म्हूण सुत्रां सांगतात. आतामेरेन पुलिसांनी 25 जाणांची जबानी घेतल्या. 2005 शाणू गांवकार दुबावीत तरेन गायब जाल्लो. सालेलीच्या विश्वजीत कृष्णराव राणेचेर कामावेल्यान काडिल्ल्या ताच्याच ड्रायव्हरान आरोप केल्ल्यान 10 वर्सां उपरांत प्रकरण उस्तुवप सुरू जाला. वाळपयचो शाणू गांवकार 2007 नाच जाल्लो. 2017 ताचो खून जालो म्हूण सोशल मिडियाचेर प्रकरण गाजले. बीजेपीचो पर्येचो उमेदवार विश्वजीत कृष्णराव राणेन ताचो खून केला म्हूण ताच्याच ड्रायव्हरान आरोप केले. सोशल मिडियाचेर हो व्हिडिओ व्हायरल केल्या उपरांत पुलिसांनी चौकशी सुरू केल्या. मात 15 जायत आयली शाणूचो सापळो धरून एकूय ठोस पुरावो मेळना. विश्वजीत कृष्णराव राणेच्या आदल्या ड्रायव्हराक चौकशेक आपयलो. त्या उपरांत चौकशेचें सत्र सुरू आसा. गांवचे आनी बाकीचे लोक धरून सुमार 25 जाणांची आतामेरेन जबानी घेतल्या. तपास पुलीस निरीक्षक दीपक पेडणेकार करता. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या केशींत खुनाचो आरोप जाल्ल्या विश्वजीत कृष्णराव राणेची शुक्रारा चौकशी जाव येता. प्रुडंटा खातीर वाळपयच्यान देवेंद्र गांवकार. घेवया एक ब्रेक.